Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 Ergan Jesu, Oglab Jesu, Mahima Jesu, Stuti Jesu, Vandan Jesu, Aradhan Jesu, Jai Jai Jesu. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. बाबा भयणीनो, देवाचें उतर आमकां सांगता, म्हजी कृपा तुका पुरो. कित्याक मनशाच्या अस्कत कांय म्हजी सगळी सकत दिसून येता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आमी मनशां अस्कत जाता आसतना देवाची कृपा आमची ती दिसून येता. देव आमची ती बडवण जाता. भाव भयणीनो, ह्या आराधनाक आमी आयला. आमचे अस्कत गायो, आमचे कश्ट, आमची पिडा शिडा, आमची निराशा, आमची सोलवणी, हें सगळें घेवन आयला हांव. देवाचें उतर आमकां सांगता, तुका कांय गरज ना, खंत करिनाका, टेन्शन करिनाका, म्हजी कृपा तुका पुरो. केदळा बाबा पयलीं पुता दुवे, तूं अस्कत आसाय, तूं पिडेस्त आसाय, तूं तूं ह्या कश्टांनी आसाय, निराशेंत आसाय, बरोसो उगडायलाय, हांव आसा, भियेनाका. कित्याक तुज्या अस्कत कांयत हांव तुजी थंय बळवंत जावन आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. हो भयणीनो, देव आमचे थंय आसा. देवाची कृपा आमचे थंय आसा आनी ह्या देवाच्या कृपे वरवीं आमी बळवंत जाल्या हांव. देखून आमी कांय भियोवचें नाका. ह्या आराधनांत आमी देवाची कृपा जोडया, देवाची सकत जोडया. खंयसर आमच्या जिवितांत खंय अस्कत काय आसा, भियेल्या आमी, निराश जाल्या आमी, बरो सोगडायला, टेन्शन आसा, खंत करता, कांय आमी सगळें सोडया. समयाचेर आज त्या जेजू कडेन मागया आमी. ह्या आराधनांत जेजू आमकां सगळ्यांक बळवंत करतलो, शक्तिवंत करतलो. आमी सगळे आमचे जिवीत ताका समर्पया, दिंबेर पडया. ह्या घडी जेजू आमच्या मुखार उंड्या रुपार येता. त्या अस्कत आमचें मनशापणाचें जिवीत ताका भेटोवया आनी बळवंत देवाची आमी ताची कृपा जोडून तयार जावया. कृपे सागोरा आराधन तुका, कृपे सागोरा आराधन तुका, कृपे सागोरा आराधन तुका, कृपे सागोरा आराधन तुका. Jesu मोगाळा आराधन तुका, जेजू मोगाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा आराधन तुका, कृपे सागोरा जेजू कृपेचो दातार तूं, कृपेचो पावस आमा मनशांचेर तूं वताय. ह्या फातकी संवसारांत अस्कत काया मदें, थळण्या झुजा मदें, फातकी ओडण्या मदें जियोवच्या आमचेर सोम्या तुज्या मोगाच्या बोळान तो कृपेचो पावस आमचेर तूं वताय. अस्कत मनशा जिणी सोम्या आमची कुडीच्या ओडण्यांनी भरलेली, पातकी ओडण्यांनी भरलेली, संवसारी आशेन भरलेली, ह्या संवसाराच्या लब्धोनेन बुडलेली सोम्या तुज्या त्या पवित्र कृपेन, त्या कृपेच्या बळान सोम्या आशिर्वादीत करताय. अस्कत मनशां आमी सोम्या तुजे मुखार आमी ना पावसल्ली. आज आमी दिंबेर पडल्या, आमची पातकां घेवन आयल्या, आमच्यो अस्कतकायो घेवन आयल्या, आमची मनशां जिणी घेवन आयल्या, आमी केल्ली सर सुकी घेवन आयल्या. सोम्या आमचे दूख आमी घेवन आयल्या, आमची सलवणी घेवन आयल्या. सोम्या तुज्या मुखार आमी अस्कत मनशां, तरी पूण सोम्या केदें वर्तें अजाप तुजें आमकां अस्कत मनशांक ह्या संवसारी जिवितांत ह्या अस्कत काय तें सुस्तेल्यांक आमकां तुज्या कृपेच्या धेण्यांनी भरताय, तुज्या कृपेच्या देण्यांनी बळवंत करताय, आमकां झुजोंक बळ दिताय, आमकां तुजेर जैत व्हरूंक बळ दिताय, आमकां जिवंक बरवसो दिताय, आमचें बेकान उडयताय, आमकां धैर्यान तूं भरताय. मनशा सत्य वरवीं तुजी दैवीक सकत आमचे ती बळवंत करताय. सोम्या कितें वर्तें भाग आमचें सोम्या जेजू ह्या उंड्या रुपार अस्कत रुपार आसाय तूं, तुजें सदैवीक रूप आतें लिपोवन सोम्या एक उंड्या रुपार आमचे मदें तूं आसाय आनी आमकां अस्कत मनशांक तूं सांगताय म्हजी कृपा तुका पुरो, म्हजी कृपा तुका पुरो, म्हजी कृपा तुका पुरो. कित्याक तुज्या अस्कत कांय बळवंत जावन आसा. वय सोम्या तुजी कृपा आमकां पुरो आनी तुज्या कृपे वरवीं आमचें जिवीत आमकां जियोवंक, आमच्या कश्टां विरोध झुजोवंक, आमच्या निराशे विरोध झुजोवंक, आमच्या सलवणे विरोध झुजोवंक, आमचें जिवीत मुखार आमी जियोवंक सोम्या आमकां तूं बळ दिताय. आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका आराधन करता, आमी तुका आमकां समी समर्पिता. दैवी तुजो मोग वांटून आसाय, दैवी तुजो मोग वांटून आसाय, कृपेन तूं आमकां नेटून आसाय, पवी सांगात तुजो दिवून आसाय, कृपेन तूं आमकां नेटून आसाय, पवी सांगात तुजो दिवून आसाय. जेजू मोगाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा. इकडे बोर आमी सोम्याचेर आमी दिश्ट घालया. आमी अस्कत मनशां देवाच्या कृपेची आमकां मस्तू गरज आसा. कुडीच्या अस्कत घाण भरलेली आमी तरी पूण आमच्या मोगाच्या सोम्याक आमी कितली मोलादीक. देव मनशाची ग्रेस्तकाय पळयना, देव मनशाची कुडीची सोबाय पळयना, देव मनशाची डिग्री पळयना, देव मनशाचें गरदार आस्त बदीक पळयना, मगर देव मनशाची काळजां पळयता. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. नमान कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता, नमान कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता. कलत्या मोरयेक ग्रेस्त काय नातिल्ली तिचे कडे, व्हडल्या ग्रेस्त कुटुंबान जल्मल्ली न्हय ती, व्हडली शिकपी मनीस न्हय ती. त्या काळाची राणी ह्या खंयच्या रितीच्या संवसारी अधिकारांतले मनीस न्हय ती. एका साद्या कुटुंबान नदरेंत ती बहुस साद्या कुटुंबान जियेतली चली. आनी देव तिका सांगता, बडव्या मारिपात नमान कृपेन भरलेले, नमान कृपेन भरलेले. देवाची कृपा मोरयेक बळ दिता, देवाची कृपा मोरयेक फळ दिया ते वर्थेपण दिता. देवाची कृपा मोरयेच्या कुशींत देव पुत जल्म कारण दिता. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. भाव भयणीनो, आज आमी मोरयेच्या जाग्यार आमी आसा. जावंक पुरो आमी कोणी आमची ग्रेस्त काय हांगासर सोम्या मुखार अडण्यो ना, आमच्यो डिग्र्यो सोम्या मुखार अडण्यो ना, आमचे आस्तबदी घरदार आमी सोम्या मुखार अडण्यो ना, आमची मरये बरी आमची सादी जिणी सादें दिसपडटा आमचें जिवीत. जावं पुरो आमी पातकी, जावं पुरो आमी अस्कत, जावं पुरो आमी मस्त बडी सुकोवन पडलेली, जावं पुरो आमी परत्यान परत्यान देवा मुखार सुकोवन पडटली, जावं पुरो आमी पिडे पिडे आसता, जावं पुरो आमकां आमचें भोवण ना, तरी पूण आज आमी जेजू मुखार आसा आनी सोम्याचें उतार आमकां म्हणटा, नमान कृपेन भरले, नमान कृपेन भरल्या. देवाची कृपा तुजेर आसा, म्हजी कृपा हांव तुजेर वता. कित्याक आज कलतेपणान तूं हांगासर आयलाय, कलतेपणान तूं हांगासर आयलाय. बाबा भयणी, तुजेर हांव म्हजी कृपा वता. देवाच्या कृपेचें बोड आमकां येदोळशें चलोवन आयलां. देवाच्या कृपेच्या बळान आमी आज हांगासर येवंक पावल्या. देवाच्या कृपेच्या बळान आमी काम करता. देवाच्या कृपेच्या बळान दिसपडतें जिवीत आमी जिवन आसा. देवाच्या कृपेच्या बळान पिडेंतले आमी गूण जाल्या. देवाच्या कृपेच्या बळान निराशंत आमी भायर आयल्या. कित्या कश्टांत आसल्या धरणीक शेवटल्लें आमकां देवाच्या कृपेन उखल्लां. म्हणटात सांत पावलाच्या उतरांनी स्वामी आमकां म्हणटा, म्हजी कृपा तुका पुरो, म्हजी कृपा तुका पुरो. कित्याक केदळा तुज्या जिवितांत मनशाच्या तुज्या अस्कतकायांत म्हजी सगळी सकत दिसून येता. ओय बाबा भयणी, देवाची सकत आमच्या जिवितांत दैती ती दिसून आयल्या. ह्या खातीर आमी अर्गां दिवया. तुमची जाप अर्गांनी होगळाप तुका सोम्या जेसो आनी होगळाप तुका सोम्या जेसो. तुज्या सारको जावन तुवें म्हाका रचल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेसो. तुजी दैवी कृपा म्हजे ती दराळ रितीन तुवें वतल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेसो. तुज्या दैवी कृपेच्या आशिर्वादांनी म्हाका भरल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगळाप दिता सोम्या जेसो. तुज्या दैवी कृपेन म्हजो आत्मो तुवें सांबाळिल्ले खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेसो. तुज्या दैवी कृपेच्या बळान पातकी ओडण्याचेर झुजोंक म्हाका बळ दिल्ले खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेसो. तुजी दैवी कृपा म्हजी ती धराण वाडोवंक सात सक्रामेन म्हाका दिल्ले खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेसो. तुज्या दैवीक कृपेच्या बळान म्हजो भावार्थ तिरासाने सांबाळूंक आनी तो जियोंक म्हाका फावो केल्ले खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेसो. तुज्या दैवी कृपेच्या बळान म्हज्या बेसाचे कायदे पाळोवंक म्हाका तुवें बळ दिल्ले खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेसो. तुज्या दैवी कृपेच्या बळान कुटुंबांत एकामेका माया मोगान आमकां जिवंक फावो केल्ले खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेसो. तुज्या दैवी कृपेच्या बळान आमकां एकामेका बगसूंचें बळ तुवें दिल्ले खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेसो. तुज्या दैवी कृपेच्या बळान म्हाका आयिल्ली पिडा सोसूंक म्हाका बळ दिल्ले खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेसो. तुज्या दैवी कृपेच्या बळान त्या पिडेंतले आमकां सुटका दिल्ले खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेसो. तुज्या दैवी कृपेच्या बळान कश्टां अनुवारांनी आमकां तुवें थीर रावंक फावो केल्ले खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेसो. तुज्या कृपेच्या बळान निराशी जातना बरो शांत आमकां तुवें घट केल्ले खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेसो. तुज्या दैवी कृपेच्या बळान मिसाच्या बलिदानांत दर बरी रितीन भाग घेवंक आमकां फावो केल्ले खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेसो. तुज्या दैवी कृपेच्या बळान बऱ्या शिकुणी क्रिस्तांव जिणेद्वारे तुका साक्ष जावंक आमकां फावो केल्ले खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेसो. तुज्या दैवी कृपेच्या बळान म्हज्या स्वार्थाचें स्वार्थांतलें भायर येवन हेरांक कुमोक करूंक म्हाका फावो केल्ले खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेसो. तुज्या दैवी कृपेच्या बळान भियांतलें आनी अपघातांतलें म्हाका निवारल्ले खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेसो. तुज्या दैवी कृपेच्या बळान देवसाराच्या ताळण्याचेर झुजोंक म्हाका बळ दिल्ले खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेसो. तुज्या दैवी कृपेच्या बळान म्हजें काम करूंक आनी म्हजी जबाबदारी सांबाळूंक म्हाका धैर्य दिल्ले खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेसो. तुज्या दैवी कृपेच्या बळान आमचें कुटुंब सगळें तुवें राखून आनी सांबाळ दिल्ले खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेसो. एक घडी भर आमी सक्कड देवाची स्तुती करया. इतली पुरा देवान आमची थंय गेलां तेजे कृपेचें बळ पळया खंयसर पुरा दिसून आयलां. आमच्या कामांत, आमच्या वावरांत, आमच्या मागण्यांत, आमच्या बेसाच्या जिवनांत, दिसपडत्या जिवनांत, एका मेटान मेटा म्हज्या शेजारा, म्हज्या घरा, एक कडेन खंयसर हांव गेल्यार देवाच्या कृपेच्या बळान म्हाका सोलोवन मेलां. अस्कत मनीस हांव आनी आतां देखून आमी सक्कड आमचे खातीर आमकां तो अस्कत जावन ताणें आमच्या खातीर कुर्सार मरोन, तो अस्कत जावन ताज्या रगात व्हरोन, तो आमचे खातीर गुलामा बरी मरोन आमकां बळ दिवन दैवी कृपेन आमकां भरिल्ल्या खातीर आमी सक्कड संतोशान बरोवन एक घडी भर उबी रावया आनी देवाक स्तुती करया. अर्घां दिता हांव सर्वेस्परा, तुवें केल्ल्या उपकारा, व्हडा संतोसान भक्तीन मनान हर्षिता तुजें नांव. अर्घां दिता हांव सर्वेस्परा, तुवें केल्ल्या उपकारा, व्हडा संतोसान भक्तीन मनान हर्षिता तुजें नांव. म्हाका सुम्या आसा जावं म्हण बरें तुजें नांव, आत्म्यान सदांच धन्या म्हज्या, सर्ग म्हाका फाव. उदार काळीज दी देवा, करच्या तुजी बरी सेवा, हे परी देव म्हज्या मेळा, नांव तुजें पळोवच्या. अर्घां दिता हांव सर्वेस्परा, तुवें केल्ल्या त्या उपकारा, व्हडा संतोसान भक्तीन मनान हर्षिता तुजें नांव, हर्षिता तुजें नांव, हर्षिता तुजें नांव. इकडे भर आमची काळजां देवाचे उतार आयकूंक आमी तयार करया. देवाची कृपा आमकां गरज्या घडये, आमचें जिवीत देवाच्या कृपेन भरलेलें. देवाच्या कृपेन आमी सक्कट झुजोंक शकता, देवाच्या कृपेन पिडे विरोध झुजता, देवाच्या कृपेन पदका विरोध झुजता. संत पावलू येसू उतरांनी आमकां आतां बळ दिता. ही घडीभर आमची काळजां देवाच्या कृपा थंड बरोवंक तयार करया. समर्पी आमकां सुम्याका घडये आमच्या काळीज देवाक उक्तें करया. ताचें उतार त्या काळजांत रोमो दी, कित्याक त्या उतरांत ते कृपेची सकत आसा. खंयसर देवाचें उतर रास करता, खंयसर वस्ती करता, थंयसर देवाच्या कृपेचो वळस वळटा. कुडीच्या शिरां शिरांनी, जिवाच्या कणा कणांनी त्या देवाचें उतर कृपेचो शिवर वता. इकडे भर आमी तें देवाचें उतर आयकुया. सांत पावलून कोरिंतकारां बरयल्लें दुसरें पत्र, अध्याय 12 वाक्य 7-10. म्हाका फावो केल्ल्या असाधारण उगडापण हांवें शांत उलोवचें जाल्यार हांवें तांचे पासत गर्वाक पडना हें म्हूण म्हज्या कुडींत एक फोडाफोडीची दूख दिल्या. मासांत रिगिल्ल्या कांट्या बरी ती म्हाका दोसता. हांव गर्वाक पडन म्हूण सैतानाचो हो दूत म्हाका तापडायत आसा. हो दुस्मान म्हजे तावन पयस सरो म्हणून 3 फावटी हांवें सोम्या लागीं मागलें, पूण ताणें म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो, कित्याक मनशाच्या अस्कतकायेंत म्हजी सगळी सकत दिसून येता. देखून क्रिस्ताची सकत म्हजे ती वस्ती करचे खातीर म्हज्या अस्कतकायेची व्हडवीक हांव खुशेन सांगता. तर क्रिस्ता पासत म्हज्या अस्कतकायांनी, बेपर्वांनी, कश्टां अनुवारां, दगदण्यांनी आनी आटे विट्यांनी हांव दादोशी जालां. कित्याक हांव अस्कत तेन्ना हांव निजाकी शक्तिवंत. देवाचें उतर हें देवाचें वडपकार. एक बोर बसया. बाबा भयणीनो, एक ल्हानसो नियाळ ह्या देवाच्या उतराचेर आमी करया. सांत इनास लोयोला हाचे विशयान आमी सगळ्यांनी आयकलां. जिवितांत व्हडलीं व्हडलीं सपनां देखून आपले जिवितांत व्हडलें साधन करी जाय, एक शिपाय जायत आनी हाचे मदीं पात हांवें वर्ते रितीन संवसारांत नांव जोडीचें म्हणून आशिल्लो मनीस सांत इनास लोयोला. पळया, मनशाच्या आशेक थोडी पटी घडना. मनीस सगळी चिंतात, म्हाका तें करीचें, म्हाका हें करीचें, म्हाका वर्सायचें, जिवितांत तें हांवें आपणायचें. सगळें आमच्या आशा मस्त आसात, आमच्या आशेक लिमीट ना. पूण देव आमच्या त्या चिंतपाक सरी जावन थोडे पटी आमकां चलोवंक सोडिना. देखून देवाचें उतर सांगता, म्हज्यो वाटो तुमच्यो न्हय, तुमच्यो वाटो म्हज्यो न्हय. तुमच्यो वाटो म्हज्यो न्हय, म्हज्यो वाटो तुमच्यो न्हय. म्हजी वाट विंगड आसता. देखून कितें जाता पळया, शिपाय जावन सांत इनास लोयलाक ताच्या पांयांक गुळो पडटा आनी तसो पांय कट करचे पडटा तो, आनी एका पांयाच्या बोळान सांत इनास लोयलान जियोंक पडटा. आनी इतलें मात न्ही, आस्पत्रेंत तो अंतुळणार पडटा. ताजे सगळे आशा धरणी समान जातात. तांणी चिंतली सक्कड सपनेली सपनां कोसळटात. पूण कितें जालें, सांत इनास लोयोला अस्कत जालो, पूण देव सांत इनास लोयोला थंय बळवंत जालो. अस्कत कांय नाशिल्ल्या इनासाक दैवीक उतार ताच्या हातांत वता, दैवीक वासाप ताच्या हातांत वता आनी हाचे मारी पात क्रिस्त आपली कृपा ताचे ती ओतूंक सुरू करता. सांत इनास मागण्याच्या बोळान बरोवंक सुरू जाता. 40 दिसांची रेतीर करता. पिडेस्त आसले त्या आंदोलनार देवाक ती आटोव करता, मागणें करता. आनी इतलें जावंक पवता की सांत इनास लोयोला जे कितें संवसारी चिंतपांतल्यान भायर येता, एक ह्या जग जाता, जेज्वीत मेळ घडता आनी ह्या सगळ्या जेज्वीत मेळा द्वारे सगळ्या संवसारार मिशनरींक धाडूंक तो शकता. आनी पवित्र सभा अती कश्टांत आसल्या घडये बाचाव केल्लो मनीस सांत इनास लोयोला जाता. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. बाबा भयणीनो, पळया, मनीस अस्कस जाताना देवाची कृपा ताचे थंय बळवंत जाता आनी देव आपल्या सत्तेन त्या मनशा थंय आपलीं विचित्रां करता. आनी एक एग्जाम्पल आनी एक दृश्टांत जावन आसा आमकां सांत आगोस्तीन. सांत आगोस्तीन बरो शिकपी मनीस, 16 वर्सां प्रायरस डिग्री जोडलेलो, लॉ आनी कितें जानवाय जोडलेलो, व्हडलो मनीस शिकपी, पूण संवसारी बुदवंतकायेन भरलेलो मनीस जिवितांत वायट वट करता. एका चलये लागीं तो जी सांगता, लग्न जायनासतना दोन काणयेन तो जियेता. तो जिवितांत ल्हान प्रायरस वाट सोदता, कोठी जिणी जियेता आनी अशें ताचें जिवीत संवसार रितीन कोसळटा. पूण देव पळया ताच्या आवयच्या मागण्यान देवी कृपा ताचे थंय प्रवेश जाता आनी ह्या घडयेत हांव सांत अगुस्तिनाचें जिवन बदलता. कोटी जिणी तो सांगता, वायट आनी खोटेपणांतले भायर येता. देवाची कृपा बळवंत आपणा थंय जाता आसतना तो देवाच्या मोगार पडटा, एक याजक जाता, बिस्पू जाता आनी एक नांवाडटी पवित्र सभेचो दोतोर जाता, शिकोणदार जाता. पळया आजुनूय सांत अगुस्तिनाक ह्या पवित्र सभेन व्हरतो जागो आसा. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. भाव भयणीनो, ही तेंच सांपावल सांगता, हसकत मनशा थंय देवाची कृपा बळवंत जाता. हसकत मनशा थंय देवाची कृपा बळवंत जाता. आनी सांव पावल आपलो खासगी अनुभव आमच्या मुखार दवरता. कित्याक बळवंत जावन जातलो सावलो दमास्काच्या वाटेर थंयसर कितें घडता, क्रिस्तांवांक आपूण नाश करतलो, क्रिस्ताकच नापयस करतलो, पवित्र सभेक नाश करतलो. हंकारान भरता, गर्वान भरता आनी गर्वान भरून त्या गर्वाचो संकेत म्हणले बरी गोड्यार बसून तो दमास्काच्या वाटेर क्रिस्तांवांक दगदुंबय सरता. पूण कितें जाता पळया, ह्या तेजी हें ताजी ज्या पयनांत जेजू ताका दिश्टीक पडटा, त्या प्रकाशा धरणीक तो शेवटता, ताची दिश्ट वता, हसकत मनीस तो जाता. खंय आसा ताजें बळ? गर्व ताजें धरणीक शेवटालें. सावलो धरणीर आसा, उठोंक ताका ना. आतां कितें जालें? आतां सावलो गेलो मेलो. देवाची कृपा बळवंत जाली, देवाची कृपा सावला थंय प्रवेश जाली. पावल जालो आनी तो उठलो, अनानिया लागीं गेलो, पवित्र घेतलें आनी थंय तावन ताणें जेजूची शुभर्ता प्रचार सुरू केलें. देवाचो बळवंत तो मनीस जालो आनी तसो म्हणटा, आज म्हजी कृपा तुका पुरो. तो जाणा आशिल्लो देवाची कृपा ताका सलयताली. कितली मिशनरी पयना ताणें केली, कितले कश्ट ताणें सोंसले, कितले पटी कोरड्याचे मार केले, कितले पटी ताका बंदेन घालो, कितले पटी तारो अवघडाक सांपडलें, कितले पटी सोरांच्या हातान तो सांपडलो, कितले पटी मरता म्हूण जालो, तरी पूण सांपावल म्हणटा, इतल्या सर्वांती हांव आजुनूय बळवंत आसा. कित्याक? म्हजी ती देवाची कृपा आसा. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. बाबा भयणीनो, कश्ट मनशाच्या जिवितांत गर्वाक देवान दिल्लें वखद. म्हज्या जिवितान या तुमच्या जिवितान आमकां येवचे कश्ट, आमकां येवची पिडा, आमकां येवची सलवणी, आमकां येवची निराशा, हें देवान आमच्या गर्वाक दिल्लें वखद. आनी हें वखद कितें करता? आमचो गर्व तो नाश करता, आमकां धरणीक शेवटिता आनी देवाची कृपा आमची ती बरास करता, बराशें करता. आमी अस्क दिसता जावं पुरो संवसाराच्या दृश्टीन, पूण जेन्ना म्हजो गर्व तो धरणीक शेवटता, ह्या संवसारांत म्हजें म्हणलें हांव सांडटा, म्हजो स्वार्थाक हांव फाट करता, म्हज्या जिवितांत म्हजी आशा सकट सोडून सोडटा, त्या वेळा देव म्हजी ती बळवंत जाता. आनी देव म्हजी ती बळवंत जाता आसतना हांवें करचीं कामां ती देवाचीं कामां जातात, देवाच्या कृपेच्या बळान ती चलतात. हांव पडटालो पूण आतां देव जिखता, देखून हांवें केल्लीं कामां चलवतलीं जाल्यार देवाचीं कामां जिखतात आनी देव म्हजे सवें आसतना हांव चलवना, हांव जिखतां. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. देखून सांत पावल आमकां सांगता अपुरबायचीं उतरां, हांवें तांचे बसत गर्वाक पडनाय म्हणून ही म्हज्या कुडींत एक पडापडीची मासाच्या मासांत रिगल्या कांट्या परी ताका ती दूख म्हाका दोस्ता म्हणटा तो. ताका एक देवान खंय पिडा दिल्ली, ताका एक लेगीत कश्ट दिल्ले देवान आनी तो दोन कश्ट जालो. पूण देवा कडेन ताणें मागलें, देवा ही म्हजें तें काण व्हर. काणवर आमी मागता थोडी बोटी आमकां पिडा आयली म्हणटाना आमी देवा कडेन मागता, देवा ह्या पिड्यांतलें म्हाका सुटका दी, ह्या कश्टांतलें म्हाका निवार, कित्याक म्हाका कश्ट दिलाय, कित्याक म्हाका सलवंग दिलाय, कित्याक म्हाका असली निराशा दिलाय. आमी सांबावला बरी म्हणटा, एक पोटी म्हाका ह्या कश्टांतलें काड, एक पोटी म्हाका सुटका दी, एक पोटी ह्या पिड्यांतलें म्हाका बरें कर देवा, एक पोटी हांव नश्टांतलें म्हाका भायर काड म्हणटा आमी देवा कडेन आमी मागता सांबावला बरी. पूण देव कितें म्हणटा, देव आमकां कितें जर आमकां दिलां जाल्यार भोवशा हें आमच्या पाड करूंक न्हय, देवान आमकां नाश करूंक न्हय, देवान आमकां दिला ती दूख, देवान आमकां दिला ते कश्ट, आमकां कितेंगी आमकां बरें करूंक दिलां, आमच्या गर्वाक एक वखद दिलां. देखून ह्यो तीन पावटी सोम्या लागीं मागलें आनी म्हणालो म्हजी कृपा तुका पुरो, कित्याक मनशाच्या अस्कत कांयत म्हजी सगळी सकत दिसून येता. भाव भयणीनो पळया हें आमचें जिवीत, आमी भियोंक ना. आमी केन्ना अस्कत जाता तेन्ना देव आमची ती बळवंत जाता, आमचे निर्धार देवाचे निर्धार जातात. कितें येदोळ हांव निर्धार काण घेतलो, आतां देव निर्धार काण घेता. आतां हांव येदोळ हांव सरवण कितें जाल्लें म्हजे वरी जायनातलें, देव तें पदाक पळयता. देखून आमी भियोवचें नाका. सांग पावलू बरी धैरादीक जावया, कश्ट जातना आमी धैरान रावया, भियोवचें नाका. नश्ट जातना आमी भियोवचें नाका, कित्याक म्हज्या जिवितांत तें नश्ट तें लाभान बदलून जें सगळें देवाक साध्य आसा. म्हज्या जिवितांत म्हजी पिडा बदलून भलायकेवंत करची सकत सोम्या कडेन आसा. म्हज्या जिवितांत अनवरां आयल्या ते अनवरां आसलीं बदलून म्हज्या जिवितांत आशिर्वादां करची सकत सोम्याक आसा. देखून आमी देवाच्या शक्तीन जिवंक शिकया, आमचें जिवीत कश्टां वेळार देवाच्या हातान दिवया. आमी करता म्हणल्यार चिंतचें नाका, देवाच्या हातान दिवया संपूर्ण तरान, कित्याक मुखार देवाचें उतर आमकां सांगता. देखून क्रिस्ताची सकत म्हजी ती वस्ती करचे खातीर, क्रिस्ताची सकत म्हजी ती वस्ती करचे खातीर म्हजे अस्कतकायची व्हडवीक हांव कशें सांगता. देखून आमी कितें उलयता म्हणटा सांपावून आमचे अस्कत काय विशयांत उलय जाय, आमची व्हडवीक न्हय, आमची व्हडवीक पाट देगेन दवरया, अस्कत काय विशयांत न्हय. सोम्या हांव अस्कत, सोम्या म्हजे वरवीं कांय जायना, हांव युजलेस, सगळें तूं पळय सोमी. तर आमी सोम्याक उपसून दिवचें, सगळें ताज्या हातान दिवचें. आनी मुखार म्हणटा तर क्रिस्ता पासत म्हज्या अस्कत कायांनी बेपर्वांनी कश्टां अनवरां दगदवण्यांनी आटे विट्यांनी हांव ददोशी जाला, कित्याक हांव अस्कत तेन्ना हांव निजाकी शक्तिवंत. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. संपावल म्हणटा म्हणजे अस्कत कायांनी बेपारवांनी कश्टांनी अनवरांनी दगदवण्यांनी आटे विटेनी हांव दादोशी जालां, हांव पुरपुरांक ना, हांव संतोश बरीत आशिल्लो, हर एक दी धैरान आशिल्लो, हर एक दी हांव देवाचेर पातये जालो, कित्याक हांव अस्कत तेन्ना म्हणजे हांव निजाकी शक्तिवंत जावन आसलो. भाव भयणीनो हेंच पुरो आमकां, आमकां घालें जाय. आमी कित्याक भियेजे, आमी कित्याक निराश जायजे, आमी कित्याक आकांता पडजे, आमी कांय भिवची गरज ना. सद्दां दोशी जावया, कश्टांत धैरान रावया, कश्टांत संतोश बरी जावया, पॉझिटीव मायंडेड जावया, सकारात्मक रितीन चिंतया, नेगेटीव चिंतचें नाका, सक्कट गेलें म्हूण चिंतचें नाका, सक्कट दिवची सकत देवाक आसा. आमी आमच्या कश्टांत देवाक समर्प्या, ताच्याच हातांत एका भुरग्या परी आमी भावार्थी रितीन जिवंक देवाची कृपा मागया. एक घडीभर आमचें सगळें जिवीत जेजू मुखार हाडया, समर्पण करया. सोम्या कडेन आमी सांगया, सोम्या म्हजें कश्ट म्हजें जिवीत सगळें तुका समर्पिता जेजू, ह्या घडये हांव तुका समर्पिता. म्हजें कुटां, म्हजें कश्ट, म्हजी कंत पिडा शिडा, आज म्हजें बें आकांत, म्हज्या मतीन कितें सगळें ते दोन मनशां हांव सोंसता तें कश्ट, म्हज्या कुटुंबांतलें कश्ट सगळें जेजू हांव तुका समर्पिता, तुज्या हातान दिता. सर्वस्व तुका समर्पिता जेजू. तूंच म्हजें बळ, तूंच म्हजें आदार. भांग्या भावार्थान सांगा. ह्या घडये आमी कंतार म्हणटा आसतना, आमी गीत आमी गायता आसतना भावार्थान ते गावया. सगळें जेजूक समर्पया, पुरा सगळें आमचे कश्ट जेजूक समर्पया, पिडा आशिल्लो जेजूक समर्पया, आमच्या अनवार आमच्या कुटुंबाच्या अनवारान जेजूक समर्पया. सोम्याच्या आमी तो शक्तिवंत करता आमकां. आमी गंडी सर्वोच्च नांव देव बलवंत दिता. आमी अस्कताला धांव पुरो. आमी सोम्याच्या आदांत सादत ना. आमचे जेजू आमकां सांबाळटा, तसो सोमा पडटा. आमच्या जिवितांत कितें आमचे वरी जायनातलें तो करून दाखयता. पूर्ण पातयेने दवरया. सोम्या तुजेर आमी विश्वास दवरता. सोम्या तुजेर आमी पातयेता जेजू, तुजेर आमी विश्वास तुका समर्पिता जेजू. तूंच आमचें बळ, तूंच आमकां धैर्य, तूंच आमची सकत ह्या घडये. तुजेच वरवीं सगळें सोडून दी जेजू. आमची कूड, आमचो आत्मो, आमचें कुटुंब, जिवीत सगळें सोम्या तुका आमी समर्पिता जेजू, तुका आमी समर्पिता. तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा, तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळा, तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. तूं म्हजो इश्ट, इश्ट आसूं, हर एक गरजेक म्हाका पावसूं, तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा, तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. ताची मोडां म्हजेर आयल्या वेळा, तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. ह्या घडये आमी मागया. मस्त जाणां भावार्थान दस्कर जाल्यान, मस्त जाणां जिवितांत तांच्या कश्टां अनवरां आयिल्ल्या वेळार निराशेक सांपडल्यान, मस्त जाणां पिडेक बली जाल्यांत, दैत्य जाणां डिप्रेशनाक वळख जाल्यांत. भावार्थान दस्कर जावन कितलीं जाणां भावार्थ सांडून अन्य देवा फाटल्यान गेल्यांत, कितलीं पंगडाच्या फाटल्यान गेल्यांत. सगळ्यांक आमी भेटून दिवया. ह्या घडये कोण सक्कड भावार्थान दस्कर जाल्यांत, कश्टां वेळार देव तांचे सांगता आसा म्हणून विसरल्यांत, तांच्या कश्टांनी देव बळवंत जावन आसा म्हणून विसरल्यांत. तांकां आमी भेटून दिवया. सोम्या अस्कत्यांक भावार्थान दस्कर दिल्ल्यांक सक्कड जावं पुरो ते बिस्प, जावं पुरो ते याजक, जावं पुरो ती धार्मिकां, जावं पुरो आवय बापूय, जावं पुरो मेस्त्री मेस्त्रिणी, जावं पुरो कपिसाचें काम करची, जावं पुरो ते रयत, जावं पुरो घरांत आसची ल्हान वा व्हड सोम्या कोण सक्कड भावार्थान दस्कर जाल्यान कश्ट कश्ट येतना ती दंडळ्यांत भियेतात, आपूण खंय कश्टां सांपडली निराशी जाल्यान. सोम्या तांकां तुका समर्पिता. भावार्थ घट कर, तूं बळवंत आसाय म्हणलें तांकां कळोवन दी. तांच्या जिवितांत तूं सगळें सोलोवन व्हरताय म्हणलें तांकां समजशें कर. सोम्या भावार्थान फाटीं हाड. खंय मनशां फाटल्यान येच्या तांकां, अस्कत संसदी सत्या फाटल्यान वेच्या तांकां, अन्य देवाच्या फाटल्यान येच्या तांकां फाटीं हाड. सोम्या जेजू तांकां बळवंत कर आनी अशें तुजें जिवीत चड भावार्थान भरलें कर म्हण जेजू तुका आमी समर्पिता. तांचे खातीर मागता. जेजूच्या नांवान ही मागणी करता तुका. मागीर आमी पिडेस्तां खातीर कितलीं जाणां पिडेशिडेक बली जाल्ल्या वेळार निराशी जातात. थोड्यांक पिडा सोसूंक तांकना, थोड्यांक पिडा सोंसचें बळूस तांचे थंय ना. थोडी पिडेंत देवान दिल्ली शिक्षा म्हूण चिंतात, पिडा शिडा आयल्या वेळार शिराप म्हूण चिंतात, नकारात्मक चिंतपा वळख जातात. अशें ही पिडा तांकां देवातान पयस करता, ही पिडा तांचे ती विश्वास उणो जावंक करता आनी चड पिड्यान पडटात ती. तांचे पिड्यान गूण जायना, बरेपण जायना आनी की चड ती कश्टांक सांपडटात. सोमयान जेजू ह्या पिडेस्तांक धैर्य दी. तूं तांची ती अस्क कूड अस्क जातना आत्मो बोळ जाता म्हणून ताका शिकय. सांत युनस लोयला बरी तो अस्क जाल्लो कुडींत, ताच्या पांयांक बोळ नातले जाल्यार तो आत्म्यान घट जालो. सुम्या तो आत्म्यान घट जाले तक्षणा तो बरो जालो आनी ताणें साहित्य सगळ्या संवसारार एक याजकांक दिलें आनी तो मिशनरी मेळ घडलो. सोम्या हें सगळें तुका करूंक साध्य आसा. हर एका पिडेस्ताक तुका भेटोवन दिता हांव. आस्पत्रेंत आसल्यांक, घरांनी अंतुळणान आशिल्ल्यांक, काम करचे कडेन पिडा शिडा भोगतल्यांक, आमचे पैकी हांगासर पिडा आशिल्ल्यांक सोम्या तुका समर्पण दिता हांव. ह्या पिड्यान धैर्य दी. तूं आमच्या संगत आसाय, आमच्या जिवितांत तूं सगळें चलोवन उरताय म्हणलें धैर्यान पत्योंक आमच्या भावार्थान घड जावं, आमच्या पिडेंत हांव सुटका जोडोवंक जेजू आमकां फावो कर. तुज्या बळान भर म्हण, तुज्या कृपेन आमकां भर म्हण मागता हांव. जेजूच्या नावान बापा ही मागणी करता तुका. सोम्यान जेजू मानसीक पिडेक वळख जाल्ल्यांक, डिप्रेशनाक वळख जाल्ल्यांक, निराशेक वळख जाल्ल्यांक असल्यांक आमी तुका समर्पिता. सोम्यान जेजू तांच्या जिवितांत आपणाचेरच विश्वास ती उगडायतात. डिप्रेशना वळख जाता आसतना आपलो जीव तें युजलेस, म्हाका कांय जीव कांय प्रयोजन ना म्हूण चिंतात. आपल्या जिवाचें मोल ताका समजना, आपल्या आत्म्याचें मोल ताका समजना. तांकां फकत तांच्या जिवितांत तो बरोसो उगडायतात. सोम्यान जेजू असल्यांक तुज्या कृपेन भर. टेन्शन काण घेनासतना, तांणी निराशेक वळख जायनासतना, मुकल्या जिविताच्यान कंद करनासतना सक्कड तुका साथ आसा. अस्कत मनशान तूं बळ दिताय, हर एकल्याक तूं जिवीत असो भरवसो दिताय. आमची कामां पंथाक पावयताय. कोणूच मनशान तूं चोडिनाय, निराशी करनाय म्हणलें जेजू तांचे थंय घाल. तांकां सकारात्मक चिंतन भरसोमया. मानसीक पिडेतान तांणी भायर येवंक, टेन्शनांतलें भायर येवंक, डिप्रेशनांतलें भायर येवंक जेजू तांकां कृपा दी. सय तांकां मानसीक तरान घट कर, भावार्थान घट कर आनी नव्या जिवीत असो भरवसो तांकां दी म्हूण मागता हांव. जेजूच्या नावान बापा ही मागणी करता तुका. सोम्यान जेजू आमी मागया आर्थीक संकश्टांक सांपडल्या खातीर सोम्या आमी मागता. थोडीं जाणां आर्थीक संकश्टांक सांपडल्या, थोड्यांच्या माथ्यार रिणाचें वजें आसा, थोड्यांक तांच्या वेपारांत, थोड्यांक तांच्या बिजनेसांत, थोड्यांक तांच्या क्रशेंत, थोड्यांक तांच्या वावरांत नश्ट जाता. हात घाल्लें काम पंदाक पावना, लाभावरनी नश्ट चड जाता. लोन भरूंक तांकना, रीण फारीक करूंक कश्ट जातात, दिल्ले पयशे फाटीं दिवंक कश्ट जातात. सोम्या असल्या वेळार निराशेक सांपडटात. सोम्या अस्कस जाता, म्हणजे वरी कांय जायना म्हूण चिंतात. सोम्या जेजू ह्या घडये धैर्यान तांकां भर. तुजे ती नश्ट नात, तुजेर पातयेल्ल्यांक तूं वयर काडटाय. तुका दैनिक शेवटावची सकत आसा, शेवटायला वयर काडची सकत आसा. सोम्या ही द्रढ पातयेनी तांचे तें घाल. कश्टांतलें भायर काड, तांकां नश्टांतलें भायर काड, थंय रीत फारीक करून तांकां बोळ दी सोम्या. हात घाल्लें बिजनेस बरें जावं दी, हात घाल्लें तें लाभांश तांकां मेळों दी, थंय रीण फारीक करचें तितली वाड तांकां मेळों दी सोम्या. तांचे बिजनेस तुमचो चलय सोम्या. जेजू तांच्या हातांनी कितें करतात तें तुज्या हातांनी तें बरें सोम्या यशस्वी जावं दी म्हूण तुज्या लागीं मागता, तुका आमी समर्पिता. जेजूच्या नांवान बापा ही मागणी करता तुका. मुगला सोम्या, ड्रग्स मादक द्रव्यां आमाल पिवणे असल्यांक बली दिल्ल्यान तुका भेटयता सोम्यान. जेजू आमच्या मंगळूर दियेसीजींत हो म्हयनो ड्रग्स विरोध जागृती म्हयनो जावन परगटला. कित्याक सोम्या कितली आमची विद्यार्थी, कितले आमचे विद्यार्थी आज मादक द्रव्यांक बली जातात, कितले जण अमाल पिवण्या बली जातात, कितले जण ह्या आतले मादक द्रव्याच्या जाळ्यान ते भायर येवंक तांकां जायना. ल्हान पुराय भुरग्या प्रायर तरणाटपणाच्या भायर वाट सोदता सोम्या. कुटुंबांनी कळोवंक आयला ह्या ड्रग्सा वरवीं आवय बापूय दुकांत आसात, आवय बापूयचें काळीज खंतीन भरलां. कित्याक जल्म दिल्लीं भुरगीं वाट सोदतात, जल्म दिल्लीं भुरगीं वायटाच्या जाळाक सांपडल्यात. सोम्या आशिर्वाद घाल ह्या बरवसो दी आमकां. हे सगळ्या ड्रग्सांक सांपडलेल्या तुज्या कृपेच्या बळान बर सोम्या. ड्रग्सांचेर जैत रोंग, मादक द्रव्यांचेर जैत रोंग. कोण हे ड्रग पेडलिंग करता तांकां संपता दोम्या जे दुदरीक शेवटाय. कोण पयशां खातीर आपल्या लाभा खातीर ड्रग्स व्यापार करून सोडटात आनी जैते पटी अधिकारार आसले पर्यंत बऱ्या ऑफिसरांक पर्यंत काम करून सोडिनातलेले असले राजकारणी असल्या सोम्या तांची सकत धरणीक शेवटाय. तुजी सकत बळादीक जावं दी, मनशाचें जिवीत बोळ जावं दी. ह्या ड्रग्सान सांपडलेल्या जेजू सुटका दी आमच्या युवसनाक, आमच्या दैत्या भुरग्यां, आमच्या मुडी कुटुंबाच्या वडिलां बाचाव कर आनी ह्या ड्रग्सांतले सुटका दी म्हूण मागता हांव. जेजूच्या नांवान बापा ही मागणी करता तुका. सोम्यान जेजू आयच्या दिसा सबार तेसांवा हांगा तर इरादे तुका समर्पिता हांव. सोम्यान जेजू कितलीं जाणां भाव भयणी कश्टांक सांपडल्यान, ती निराशेंत आसात. सोम्या तांकांय आपूण अस्कत म्हूण भोगता. ह्या घडये सा पावलो बरी ती तुका बोब मारतात. सोम्या हो कांटो म्हजे तावन कान वड, हुंय म्हजी दुखती खाण व्हरून तुजे कडेन मागता सोम्या. आनी तुजें जाप तांकां तूं दी, म्हजी कृपा तुका पुरो. वय सोम्या ह्या सक्कड भावा भयणी तुज्या कृपेन भर. हे सितेसांव तुजे मुखार दवरता हांव. हांगासर त्या सक्कड भाव भयणींची कोण आराधन भाग घेता ऑनलायन युट्यूब आनी टिवीचेर भाग घेतात जेजू सगळ्यांची आज ही रात तेसांवा सक्कड सोम्यान जेजू तुका समर्पिता हांव. एका भुरग्यान आनी की सुमार 5 वर्सां जालीं जाल्यार आनी की सोमा उलयना, ताणें ताका उलोवंक समच्या खातीर सोम्या ताची आवय बापूय मागतात. एका भयणीची हाता पांयची गांठीची दोग गूण जावच्या खातीर सोम्या तुज्या लागीं ती मागता. बेळमानतावन एक भयण सोम्या आपूण केएस परिक्षा बरयता, त्या परिक्षेन पास जावच्या खातीर तुजी कृपा मागता. एक भयण दुबाय गेल्ली हुशार ना सोम्या जेजू थंयसर तिची भलायकी बरी जावन तुजे लागीं ती मागता. एक भाव स्टडी विजाचेर कॅनडा गेल्लो, थंयसर स्टडीज बऱ्या तरान जावंक आनी बरें काम मेळोवंक मागता. सोम्या तुजी कृपा ताका लाभय. एक कुटाम तांच्या बोटींत बरें फिशींग जावंक आनी ताणें हात घाल्ले पयशे पाटी मेळोंक आनी बरो फायदो मेळोंक ह्या कश्टां नश्टान संपणाचेर राखून तुजे लागीं मागता सोम्या तांची काकुळट कर. तेल्मा म्हणली एका भयणीक सोम्या कॅनडांत पी आर मेळोवंक मागता, तिका तिजी कागूत कर. ಒಬ್ಬಳು ಸಹೋದರಿ ಬ್ಲೀಡಿಂಗ್ ಸಮಸ್ಯೆಯಿಂದ ತುಂಬ ಬಳಲುತ್ತಿದ್ದಾರೆ. ಆದ್ದರಿಂದ ಗುಣ ಹೊಂದಲು ಅವರು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾರೆ. ಅದೇ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ BA ಪರೀಕ್ಷೆಯಲ್ಲಿ ಪಾಸಾಗಲು ಅವರು ನಿಮ್ಮ ಆಶೀರ್ವಾದಕ್ಕಾಗಿ ಬೇಡುತ್ತಿದ್ದಾರೆ. ಸ್ವಾಮಿ ಕರುಣಿಸಿರಿ. ಒಬ್ಬರು ಕ್ಯಾನ್ಸರ್ ಕಾಯಿಲೆ ಮತ್ತು ತುಂಬ ಸೊಂಟ ನೋವಿನಿಂದ ಬಳಲುತ್ತಿದ್ದಾರೆ. ಸ್ವಾಮಿ ಅವನನ್ನು ಗುಣಪಡಿಸಿ ಅವರು ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಿದ್ದಾರೆ. एका भयणीक आज एक संजरातां सर्जरी आसा. ही सर्जरी बऱ्या तरान जावंक आनी तिज्या पिडेन ती बरी जावंक ती मागता सोम्या. सरेश आनी जास्मीन सोम्या एका तरी जोड्याक कादार 6 वर्सां जालीं आनी भुरग्याचें देणें ना. सोम्या तुजी काकूल मागता, तांकां आशिर्वादीत कर. एका भावाच्या जागे एक डॉक्युमेंट मेळोवंक आनी बेगीन तें मेळोवन जागो बेगीन रजिस्ट्रेशन जावंक मागता. सोम्या तुज्या कृपेन तांकां आशिर्वादीत कर. एका प्राय जोड्याच्या आस्पत्रे इन्शुरन्स आनी की क्लेम दवरना मस्त दीस जाले ते बरें आसतना सेटल जावंक आनी तांकां बरी भलायकी म्हणून मागता. सोम्या तांची काकूत कर. कुंदापूर एका भयणीक इस्कोलांत आशिल्लें काम मेळोवंक मागता, तें काम ताका फावो कर. सोम्या एका भयणीचें वेट लॉस ट्रिटमेंट सक्सेस जावंक आनी तिजी भलायकी बरी जावंक मागता. सोम्या ह्या भयणीची काकूत कर. एक भयण लंग्स इन्फेक्शन जावन ICUंत आसा, ब्रेन प्रॉब्लम आसा, सोडियम लो जाला, क्रिटिकल कंडिशनान आसा. सोम्या तुजी काकूट मागता ती बरी जावंक आनी तशेंच त्या कुटुंबान ते फायनान्स प्रॉब्लम सेटल जावं. सोम्या तुज्या कृपेचें आशिर्वादान तांचेर घाल. एक भयण आपल्या पुताक बरें काम पळोवन सेटल जावच्या खातीर मागता. सोम्या तिजी आशा सफळ कर. एरोन प्रशांत पिंटो हाच्या तकलेक ताप सोडून तो सर बरो ना. सोम्या हो ताप सुटोवंक आनी बरो सांगतो मागता, काकूत कर. मार्कोस फेर्नांडीस म्हणलो भाव दुबय विजीट विजार केल्लो, एक बरें काम आनी कितें सोदता, 2 म्हयने जाले आनी एकच म्हयन्या भितर म्हयनो आसा, एक बरें काम मेळोवंक मागता, काकूत कर. फळणीर तावन आयरीन म्हणली भयण तिजें डिप्रेशन तकली दूख गोमटी दूख आनी स्टेफनेस गुण जावचे बसत मागता. सोम्या तुजे कृपेचे आशिर्वादान तिका वत. मेरला बद्दल एक भयण तिच्या आंगांत आनी पांयांनी हाता पांयांनी मुसळून सो रावंक हांग दूख गुण जावचे बसत मागता, तिची कागद कर. मेलरॉय मेलोनी ही दोगांय भयणी डेंग्यू तापा वरवीं मस्त अस्कस जाल्यांत आस्पत्रेंत आसा. जेजू तांकां गूण कर सोमता ती ताच्या कुटुंबाची मागतात. एक भयण आपल्या पुता UK विजा मेळिल्ल्या खातीर अर्गां दिता आनी तशेंच तिची एक परिक्षा जावंक आसा, ती बऱ्या तरा जावच्या पासून मागता. सोम्या तिचेर आशिर्वाद घाल. एक भाव असो एक जागो विकून वचोंक मागता, त्या जाग्यार आशिर्वाद घाल. इस्रायल एका भावाची भलायकी बरी ना, तो बेगीन बरो जावन ताका बऱ्या तरान गांव घेवन फावो कर म्हूण मागता. सोम्या तुजी काकूत कर. हेलन म्हणल्यार भयणीचें कॅन्सर गूण कर म्हूण जेजू तिजे लागीं मागता, मस्त कश्ट येता. सोम्या तिजेर आशिर्वाद घाल. पेनमनूर सामेल्या भुरग्यांक बरें करून शिकोवन ताची कुटुंब आवय बापूय मागतात, खाची काकूत कर. एक भयण आपल्या पुताक कॅनडांत बरें काम मेळ्ळ्या पासत अर्गां दिता. अर्गां तुका सुम्यान जेजू, हो गुलाब तुका सुम्यान जेजू. आमी सक्कड दिंबेर पडया. देवाची कृपा ह्या घडये आशिर्वादाचेर आमचेर वळटली. इतली मागणी आमी दवरल्यान, इतलें तासांव आमी दवरल्यान. सुमी जेजू क्रिस्त ह्या घडये आज ह्या सक्कड पिडेस्तांचेर, ह्या सक्कड मागलेल्यांचेर ताचे कृपेचे आशिर्वादां वळयतलो. आमी सक्कड आमचे हात उबारया, देवाची स्तुती करया. निरंतर निरंतर देवाची स्तुती करा, देवाची स्तुती करा. देवाची कृपा म्हणून ह्या घडये आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, कोणे हात मागला तांचे त्या सांगल्यांचेर, आज एकला कोणाक आमच्या मागण्याची गरज तांचेर देवाच्या कृपेचे आशिर्वादां पडून दी. स्वामी आमचे तुजी कृपेचे आशिर्वादां वळय. आमी तुजी स्तुती करता. Hallelujah, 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 hallelujah. सक्कड स्तुती करा. सक्कड देवाच्या कृपेची बसून मागया. हरी एकल्या आमी देवाची स्तुती करता. देवाची कृपा वाडटा. तुजी कृपा तुमकां पुरो, तुजी कृपा तुमकां पुरो. ह्या घडये समी बळवंत जावन आसा. आमी देवाक कृपा स्तुती करतना देवाची कृपा वाड आसा. हरी एकला पिडेस्ताचेर, कश्टांचेर स्वामी आमचे तुझ्या कृपेच्या आशीर्वादान जेजू आमकां सकयल दी कोण म्हणजे सगळे निंदाव बंधनाने सांगतो या कडे आमकां लोटता सगळ्यांच्या नित्य सत्यान कपट जेजूची कृपा वाळय जेजू तुझ्या आम्हाला एक रगात म्हणून दे या कडे जेजू चक्कर आमच्या बंधनांतले सैतानाच्या बंधनांतले कोडमणच्या बंधनांतले हक्काच्या बंधनांतले पिढेच्या बंधनांतले जेजू सुटका दी या जे तुझे करी कृपेची आशीर्वाद म्हणून दी तुझ्या कृपेवर जेजू सकळ आमकां पिडा दूर कर नका पण Jesus touch and heal every one of us. Let all of bond Jesus Jesus redeem from our bond. Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Sacramento साष्टांगमा करूया पूर्विल्ल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आदार्या सर्वेच्या अस्कत विश्व भावार्थाचे फळ देव्या जशें बापा तशेंच पुता वो आसानी स्तुतीचा पृथ्वी महिमा सस्ना सस्ना एका स्थाळ्यान सीता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमीना वाडता. आमेन. प्रार्थुया ये देवा विशेष सक्रमेंता काल तुझ्या कष्टाचो तुवें उडास आमकां सोडलाय तुज्या सोडवण्याचो फळ सिद्धांत जिथे आमी बोगी सरको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या मिश्रणाक आमी मान करूंक आमकां दयन फावो कर जो जियेतान राज करताय ससनाच्या ससना. आमेन. येसु भारा बेग भारा ನನ್ನ ಜೀವದೊಳು ಬೇಗವಾ